subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. वर्ल्ड अर्थ के बारे में अभी हमारा भारत सरकार भी बहुत जगह पे पूरा कंट्री में अलग अलग प्रोग्राम कर रहा है। जैसा फील्ड आउटरीच ब्यूरो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग भारत सरकार, वो भी गोवा में एक प्रोग्राम करने के लिए सोच रहा था SHE वीमेन के लिए, क्योंकि इस साल का थीम है इन्वेस्ट इन आवर प्लैनेट, मतलब भूमि देवी के लिए सब लोग कुछ करो। ये थीम के बारे में हम ये कॉम्पिटिशन रखा था न्यूट्री गार्डन के, मतलब जो लोग वो न्यूट्री गार्डन का वो ऑनर्स है, वो लेडीज है, वो जो करता है वो ये इन्वेस्टिंग करता है पूरा अर्थ के लिए, तो उसको थोड़ा एंगेजमेंट करना था, हमको कुछ एम्पावरमेंट उसको देना था, तो इसके वजह से ये कॉम्पिटिशन रखा था। उसका विनर्स के यही प्रोग्राम में मैडम सुलक्षणा सावन नाम वो प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन करेगा, और सुलक्षणा सावन मैम हैज़ बीन अ बिग सपोर्ट फॉर ऑल आर प्रोग्राम्स ग्लोबल लाइवलीहुड फोरम और फील्ड आउटरीच ब्यूरो। मैम इफ़ यू रिमेंबर ककुला मॉल में हम एक पोषण अभियान के बारे में एक प्रोग्राम किया था, उस दिन यू हैड सजेस्टेड दैट वी कम अप विद पोषण बुकलेट फॉर द एंटायर गोवा, जो जो लोगों को पूरा दिन एक एक हफ्ते में क्या क्या हमको खा सकते हैं, उसमें क्या क्या पोषण है, मान लो एक फूड आइटम हमारे एक फूड आइटम। गोवा लाइवलीहुड फोरम फील्ड आउटरीच ब्यूरो हाँ जोड़ पालवान आज आम्ही जागतिक पृथ्वी दिन मनयता। जागतिक पृथ्वी दिन हा दिसा पैयान पैली तुमका सगळ्यांक उर्वेभरीत वरवी। आमच्या ह्या कार्यक्रमांक उपस्थित गोवा लाइवलीहुड फोरमाच्यो सेक्रेटरी सौ आशा वेर्णेकर, त्याचबरोबर उपस्थित श्री रियाज बाबू आणि आमच्या वांगडा उपस्थित श्री टेंगरे, यांचे म्हाका दिसता न्यूट्री गार्डन काल बिचोली तालुक्याचे खास करून पळोवपाक आमचे फूल टीम तुमच्या मजगती आशिल्ली, त्याचबरोबर आमचे प्रिंट सोशल मीडिया आणि त्याचबरोबर प्रेस मीडिया सगळे वाटेकरी आचे ह्या कार्यक्रमाचे। पहिल्यान पहिली तुमका शुभेच्छा दिता आसताना ताणें मेन्शन केलो आणि एक कार्यक्रम, तो म्हणजे पोषण माहाचो कार्यक्रम। हे सगळे कार्यक्रम जर पळोवपाक गेले जाल्यार खंय ना खंयसर तरी आमच्या मदीं एक साठगांठ दिसता, कित्याक हे सगळे कार्यक्रम खास करून मनयता आसताना आमी पळयले मुद्दमून महिला वर्गांचो आसपाव ह्या कार्यक्रमांत करता। आतां कित्या खातीर हें करता आसतलें, आमकां एक लक्षान दवरपाक जाय, आमी म्हणटा की बायल हो घराचो म्हणटा तसो कणो आसता, जर बायल बायलेक तो विशय कळ्ळो जाल्यार पूर्ण कुटुंबाक तो विशय कळटा, म्हणून कशाय तरेच्यो गजाली आमकां समाजा मेरेन जर पावोवपाक जाय जाल्यार आमी महिलांचो आसपाव अशा तरेच्या जागतींचे जेन्ना आमकां जागृती करपाची आसा त्या कार्यक्रमांनी आमी करता। आयज आमी संवसारीक पृथ्वी दीन मनयता आसतना आमकां एक लक्षान दवरपाक जाय, मनोवपाचो कित्याक, कित्याक वेगवेगळे असे दीस आसता न्ही, आमी ह्या दिसांनी वेगवेगळे कार्यक्रम जायत आसता, वो कार्यक्रम मनोवपा फाटल्यान कितें कारण आसा हें लक्षांत दवरपाक जाय, एक समजपाक जाय। आमी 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 सदां म्हणटा कितें ना, मनीस जो जल्माक येता तो जेका जल्म आसा तेका मरणय आसात न्ही, बरोबर खंय वता खबर आसा ना, ओके बरें। मागीर आमी पर आध्यात्म जर पळोवपाक गेले जाल्यार आध्यात्म कितें सांगता सांगा पळया, आत्मा हो कायम अमर आसता, बरोबर काय ना, आत्मा आयज एक रूप घेतलें फाल्यां दुसरें रूप घेतलें, सारकें की ना। आतां केन्ना तरी विचार करून पळया, पृथ्वी भायर वता, एस्ट्रोनॉट्स बीन व्हडले व्हडले सायंटिस्ट आसता पळय न्ही, आमच्यो सगळ्यो महिला ह्यो गांवां वाठारांतल्यान येयला, आमकां कळपा जाय एस्ट्रोनॉट बीन वता पळय न्ही, पृथ्वीच्या भायर कितें आसा पळय न्ही, तें आतां सोदपाक लागल्या, म्हणजे म्हज्या पृथ्वी जर एका काळान जर म्हाका रावपाक जमलें ना जाल्यार हांवें खंयसर तरी अशी जमीन सोदपाक जाय ज्या जाग्यार म्हाका थंय रावपाक जमतलें, हो मनुष्य थंयसर जगूंक शकतलो, बरोबर काय ना। मागीर आमची सूर्यमंडळ म्हणून जें आसा, सूर्यमंडळ म्हणजे कितें, सूर्य आनी सूर्याच्या सभोवताली सगळे जे आसा पळय न्ही ग्रह, ह्या ग्रहा भितर इतले ग्रह आसा, आठ ग्रह आसा, नवो ग्रह म्हणून मानिना आमी, बरोबर। आतां ह्या आठ ग्रहा भितरलो आमचोच ग्रह जो आसा म्हणजे पृथ्वी ग्रह जो आसा, ह्या पृथ्वीचेरूच आमी रावूंक शकता, कित्याक हांगासर तितलें उदक आसा,
तितली हवा आमकां मेळटा म्हणून आमी आनी ह्या ह्या सगळ्या टेंपरेचराचेर आमी रावूं शकता म्हणून तर मनीस हांगासर जगूं शकता. बरोबर काय ना? आतां तुमी हें नांव कदाचीत तुमच्या भुरग्यांनी आयकलां आसतलें, इलॉन मस्क म्हणून आसा, कळ्ळें न्ही? हो खूब व्हडलो म्हणजे शास्त्रज्ञ तो, आनी तो स्वता प्रायवेट ताजी कंपनी आसा, आनी तुमकां खबर आसा तो कितें करपाचो आसा. तो वेगवेगळे त्याचे वेंचर्स आसात, पण भितर ताणें आनीक एक चिंतलां की आमी आतां अशें करपाचें की आसा की ह्या ग्रहा वयल्यान आमी दुसऱ्या ग्रहार, बाकीचे एस्ट्रॉनॉट वयतात पण साध्या लोकां खातीर सुद्दां वचपाक आपूण तजवीज करतलो. एक वेगळो विचार, मार्स म्हणजे मंगळ जे म्हणटा पळय, केन्ना केन्ना लग्नां बी ठरयतना ताका मंगळ आसा बी म्हणटा पळय, मंगळ जो ग्रह आसा पळय, ह्या मंगळ ग्रहाचेर सुद्दां साधारण रावपाची परिस्थिती आसा काय कितें, हो अभ्यास कितल्याशाच शास्त्रज्ञांचो सुरू आसा. पूण आमकां खबर आसा, आमी जाणटेली जी आई आसा, आई खंय रावता सांग पळोवया, तूं तूं खंयच्यान आयल्या? आ मुळगांवच्यान आयल्या. बरोबर काय ना? आतां जर तिच्या चल्यान सांगलें हांवें पणजे घर बांदलां, आई तूं मुळगांव सोडून पणजे यो, वतली ती म्हज्यान घर बरें म्हणटलें. बरोबर काय ना? आतां तेंच आमकां लक्षान दवरपाक, तिका एक फक्त जागा सुद्दां बदलली न्ही, कित्याक एक गांवांसून जेन्ना शहरान वता तेन्ना सगळ्या तरेच्यो ज्यो गरजो आसात त्यो बदलतात, ज्यो आपल्या कडेन सभोवताली गोश्टी आसात त्यो बदलतात, आनी आमकां रावपाक खूब मुश्कील जाता. चिंतून पळया, एक आयुश्यान असो क्षण येयलो ज्या जाग्यार म्हाका असो ऑक्सिजन घेवपाक मेळना आनी म्हाका मास्क लावन ऑक्सिजन घेवचो पडटा. बरोबर काय ना? असो जर क्षण येयलो जाल्यार म्हाका भाजी लावपाक मेळना. हायड्रोपॉनिक्स म्हणून सद्या अभ्यास चालू आसा, म्हणजे कितें आसा सांगा पळोवया, जे जर मातयेन झाडां लायना जाल्यार उदकान सगळ्या तरेचे सारे वापरता आनी तातर म्हणटा तशीं झाडां रोयतात. झाडां रोयतात म्हणजे भाजी बीन आसा पळय न्ही, ती रोयता. हो अभ्यास कित्याक करपाक लागलो शास्त्रज्ञान? आतां लक्षांत दवरा, आमच्या आमच्या ह्या पूर्ण धरतीचें जें पॉप्युलेशन जाल्लेलें आसा 780 कोटी. कितले? 780 कोटी. आनी ह्या 780 कोटीन आमी आमी भारतीय 140 कोटी आसा. कळ्ळें काय ना? आतां पूर्ण आमची धरती जी आसा, आमचें जें वर्ल्ड जो आसा, आमचे पृथ्वी जी आसा, ही पृथ्वी 70% उदकान आसा, 70% उदक आसा ताचें, आनी 30% जी आसा पळय न्ही ती धरती आसा. मागीर त्या 30% धरतीचेर आमी बी रावपाक जाय, झाडांय बी आसपाक जाय. बरोबर काय ना? जाल्यार खातली कितें? सारकें काय ना? हां, म्हणून प्रत्येक जण लक्षांत दवरा, जेन्ना विचार मांडटा तेन्ना ते सांगता आमकां हें बॅलन्स सगळें आसपाचें पडटलें, सगळें बॅलन्स आसचें पडटलें. आनी सगळीं ही एक एक चेन आसा, म्हणजे कशें आसा जाण, झाड पालो अमके एक व्यक्ती खातात, अमके एक जनावर खातात, त्या जनावराक दुसरें जनावर खातात, त्या व्हडल्या जनावराक, आनी हें सगळें एक सायकल कशी आसताली. म्हणून आमचें पूर्ण जग एक बॅलन्स आसा, तो बॅलन्स आमी बिगडोवपाक जायना. म्हणून आमकां हें लक्षांत दवरपाक जाय की ही पृथ्वी सांबाळपाचें एका दोग जाणा व्यक्तीचें काम न्ही, तें आमचें सगळ्यांचें काम आसा. आनी तुमकां खबर आसा, असो एक अभ्यास जाल्लो आसा आनी त्या अभ्यासा प्रमाणे अशें सांगिल्लें आसा की 2050 मेरेन आमकां बरी पोशक जमीन जी आसा पळय न्ही, ती हळूहळू कमी जातली. पोशक जमीन ज्या जाग्यार आमी बरें कितें तरी रोवं शकतली. हें कित्या खातीर जाता सांगा पळया? आतां समज एक शेतकरी आसा, शेतकऱ्याचें कशें आसा, बरें पीक येयलें फाल्यां ताका 4 पयशे बरें मेळटले. आनी ताणें जर समज सगळो कॅमिकल हेचो वापर जर केलो, कळ्ळें न्ही, जाल्यार कितें जातलें, ताका भाजी बरी आयज मेळटली पूण फुडल्या वर्सा ताका ती भाजी बरी मेळची ना. कित्याक मेळची ना? पोशक तत्वां जी जमनीची आसा पळय ती खंयसर तरी नश्ट जाल्या आसतली, खंयचे तरी एक प्रमाण जास्त जालें जाल्यार मागीर ती जमीन बरी उरना. म्हणून आमी पळयलां की जाणट्या आईक आमचें खबर आसतलें, पयलींचें जें आसलेलें पळय न्ही, आमी शेण आसतलें किंवां घरा कडलें कितें तरी सगळो जो ओलो कचरो आसता तो खंय तरी आमी गायरीन दवरताली आनी मागीर ताचो वापर जो आसा पळय न्ही, तो वापर आमी ह्या झाडां लायता पळय न्ही तेन्ना आमी करताले. म्हणून आमकां एक लक्षांत दवरपाक जाय, जर आमचें जिवन खरेंच सुखमय जावपाक जाय जाल्यार म्हज्या ह्या धरतीची काळजी घेवप हांवें खूब गरजेचें. नाल्यार खंय वयतली? बरें, इलॉन मस्कान विमान काडला म्हळ्यार म्हाका तुका परवडपाचें तें टिकेट ताची दुसरे कडेन वचपाक आनी दुसरे कडेन रावपाक ना.
म्हणून ज्या पृथ्वी दलाचेर हांव रावतां ताची हांवें खूब कदर करप कितलेशेच गरजेचें आसा. जेन्ना हांव ताची कदर करतलें पळय न्ही तेन्ना म्हजे भुरगोय बी ते करपाक शिकतलो. आमी केन्नाय उलयतना कशें आसा, सो याद आसा भुरग्याक जेन्ना पयलीं शिकयता पळय न्ही तुका उदक आसा पळय न्ही तें सांबाळपाक जाय, उदक सांबाळपाक जाय म्हणून तें शिकयल्या बरोबर तो घरान सारको तें करता आनी थोड्या दिसांनी तो मागीर तो विसरता. पण आमी जर ताका परत जर सांगलें की ना बाबा आमी तें सारकें वापरपाक जाय, तुमकां खबर आसा अजुनूय आमची थोडी भुरगीं जी आयकना ती भुरग्यांना मम्मा बील पापा भरतलो बरोबर म्हणटा न्ही. आनी केन्ना केन्ना आमी गव्हर्मेंटाकूय बी अशें म्हणटा बिलां जास्त येता सारकें करता. एक लक्षान दवरपाक जाय आमकां काही गोष्टी ज्यो आसा पळय न्ही म्हणून आमी सदांच लक्षांत दवरपाक जाय. आमी 2 दिसां पयलीं फ्री मॅडिकल कॅम्प दवरलेलो, फ्री मॅडिकल कॅम्प, बट समथींग वीच इज व्हेरी मच अँड कन्सल्टंट स्पेशल कन्सल्टंट हॅव कम ओवर देर. आयज सुद्दां तुमकां जें उलोवप आसतलें दीस वॉज फ्री ऑफ कॉस्ट. कोणी पयशे भरल्या तांचो टॉक आयपाक येवपाक जाय म्हणून ना, बट समथींग वीच इज फ्री इज नॉट वॅल्यूड, इज नॉट वॅल्यूड. आतां तुमकां एक लक्षांत दवरपाक जाय, इट्स नॉट अ कायंड ऑफ अ कंपेरिजन, पूण आमकां कळपाक जाय की इतर राज्यां पेक्षा आमच्या राज्यांत जें उदक मेळटा पळय न्ही फुल्ली ट्रिटेड वॉटर, म्हणजे तुज्या टॅपाक जें उदक मेळटा पळय न्ही तुमच्या नळांच्यान जें उदक येता हें ट्रिटेड वॉटर आसा. डायरेक्टली उदक हाडलें म्हणजे पंप हांगल्ल्यान उदकान तुमकां पावयलें अशें जायना, तें प्रत्येक उदक ट्रीट जाता आनी म्हज्या घरांतल्या नळान येता ते आनी कितल्याश्याच सबसिडायज रेटीन येता. आनी आतां हालींच आमकां खबर आसा काही दिसां पयलीं जें आसा पळय देर वॉज सम कायंड ऑफ अ डिस्क्रिपन्सी वीथ रिस्पेक्ट टू द बील अलॉटमेंट, पण गव्हर्मेंटान एक अनावंस केलें 16,000 लिटर जें उदक आसा पळय न्ही म्हयन्या कडेन तुमकां फ्री मेळटलें, पण ताच्या वयर जर तुमी वापरपाक गेलीं जाल्यार फूल बील आहा पळय न्ही तें तुमकां येतलें. 16,000 लिटरा वयलें न्ही फूल बील येतलें, म्हणजे 16,000 लिटरा वयर जर समज एक 5 लिटर सुद्दां जास्त जाल्यार तें फूल बील काम येतलें. हें कित्या खातीर केलें आसतलें, कित्याक तुमी नेमकेंच आनी जितलें जाय पळय न्ही तें तुमी वापरपाक शकतली. आनी त्या अदमासान म्हणटा तशें आमी सरकार ह्या रितीन म्हणटा तशें उदकाचेर जो वेस्ट जाता पळय न्ही तो कसो तरी कंट्रोलान हाडूं शकतलो. लक्षांत दवरा हेंच ट्रिटेड वॉटर आमी कुळागरांनी बी घालता, हेंच ट्रिटेड वॉटर आमी गाडयो धुवपाक सुद्दां वापरता. सो आमकां लक्षांत दवरपाक जाय नॅचरल रिसोर्सीस आसा पळय न्ही, नॅचरल रिसोर्सीसाचो आमी कितलो बरो वापर करूं शकता, सूर्याच्या ह्या तेजाचो आमी कितलो बरो वापर करूं शकता. म्हाका याद आसा आय थिंक सोलर कुकर्स वर इंट्रोड्यूस एंड देर वर स्पेशल क्लासीस वीच वर कॅरीड आउट, सो यूज ऑफ अ सोलर कुकर आमी करूं शकता काय कितें. दुसरी गजाल, जितलें जाता तितलें उदक आमी उणें करूं शकता काय कितें. आमी जें बाथरुमान उदक जें आमचें आसा तें आमी खंयसर तरी डायवर्ट करून आमच्या शेतांनी किंवां आमचें पोरसांव आसा कचरो जो जाता तो ओलो कचरो खंयसर तरी आमी स्ट्रीट करूंक जो आसा पळय तेचो बायोगॅस निर्माण करूं शकता काय कितें. तुमकां जर उदाहरण पळोवपाक जाय न्ही जाल्यार आमच्या साखळे सीएचसीन आसा, तें साखळे सीएचसीन बायोगॅस प्लांट केला आनी त्या बायोगॅस प्लांटाचेर तांची कॅन्टिनांतली शेगडी चलता, कॅन्टिनांतलो जो गॅस स्टोव आसा पळय न्ही तो चलता. सो आमी तशें करूं शकता काय कितें, हाचो आमी वापर करप आनी जेणे करून कितें जातलें, ओलो कचरो आमकां भायर मारचो पडचो ना, तोच ओलो कचरो जो आसा पळय न्ही, नाजाल्यार तेचें मॅन्युअर करून हांव बाबा म्हजे जी शेती भाजी कितें लायता पळय न्ही थंय वापरूं शकता काय कितें, हें आमी पळोवप. आनी तें जर म्हाका दिसता केलें जाल्यार आमी जें म्हाका धरती मायन दिलां तें आमी बऱ्या रितीन दिवं शकतली. नाजाल्यार आमी कितें करता सांगा पळोवया, ओल्या कचऱ्या बरोबर सुको कचरो प्लास्टीक सगळें दिता आनी आमकां खबर आसा जनावरांक जेन्ना आनीक कितें खावपाक मेळना ह्या प्लास्टिकान तुमी घातिल्लें खाण जें आसा पळय न्ही ताचें सगळें तें खातात कित्याक ताका भूक लागिल्ली आसता बरोबर काय ना. कितलेशेच जर गोशाळेन तुमी वचून जर पळयलें आनी जेन्ना तांकां ऑपरेट करून काडली तांच्या तांच्या पोटांच्यान कितलेशे प्लास्टीक भायर सरले. आमी सदांच गायची पुजा करत आयिल्लीं आसा, आमी आमी सगळ्या जनावरांक म्हणटा तशें तितलेंच माया मोग दिता. म्हणून हांव तुमकां इतलेंच सांगता की ह्या जागतीक पृथ्वी दिना दिसा आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी याद करया. एखादे वेळ हांवें सांगिल्लें सगळेच जाणांक पडटलें अशांतली गोश्ट न्ही, पूण जितलें जावं शकता तितलें आयज म्हजे महिला वर्ग जी आयिल्ली आसा पळय न्ही तांच्यांनी बाकिनांक सांगा आनी स्वता आपल्या
डे टू डे लायफान आमी सदांच म्हणटा तशें ह्यो गोश्टी फॉलो करपाचो आमी प्रयत्न करया.